कितें म्हणटालो सुपरवायझर सांगता उडवाडीचे धंदे येतात तुमचे रस्तो पडलो हांव इश्कोलाची गाडी चलयता ताका सांगलें म्हटलं तुमचे 200 मिटर जाले तुम्ही खणा घाला केबल ते आयकना ते म्हणतात ते आमचे काम आम्ही करतले म्हणतात सरळ म्हणतात एका खाली त्याचा होल ठेवल्यात म्हणजे ब्लॉक ठेवले ते म्हटलं पुऱ्या म्हटलं जेणे करून कोणी तिथे पडलो म्हटलं एक फॉरनर मेलो म्हटलं तुमकां कांयच पडलें ना जेन्ना कांयच पडलें ना म्हटलं तुम्ही अक्षरशः लाटता लोकांक अशें म्हटलं ते कॉन्ट्रॅक्टर कोण खबर आसा आमकां काय खबर ना कॉन्ट्रॅक्टराची आणि ते हाडटात ते ब्लॉक आपल्या रस्त्यार जाता कोणाक 60 टक्का मेळना रेंव हाडटा रस्त्यार वता जेणे करून आमच्या मांद्रा फिश मार्केट कडेन रेंव तेंच्यानी सामके रस्त्यार डंप केल्ली आहा मारुती देवळा कडेन जाता कांयच पळयना ते कोणाचे आनी आतां तेंच्यांनी रस्तो बसो रोलर हाडला रोलराचो फायदो कांयच ना सगळ्याक चिकीत जाता ते रोलराची माती लागली तेन्ना जेणे करून हे एक्सिडेंट जावपाची अशी घटना घडटा ही हेजें मातशें लक्ष घालपाचें तुमी घालपाचें वाठारांत घालपाचें सगळ्या लोकांनी घालपाचें पळय सध्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो जो अंडर केबलिंग काम चालू आसा आणि एकदम म्हणजे बेशिस्तपणे हे काम चलना म्हणजे ज्या जाग्याचेर जमीन हिसकून म्हाका दिसता 15 दीस तशीच सांडलेली काही भागांचेर आज मांद्र्यान आमचो एक मामयला गेले चेडूं स्कुटरीन वयताले राती पावस पडल्या कारणान जी माती आसा ती पूर्ण रस्त्याचेर येयल्या समोरसून ट्रक येतालो ट्रक येयल्या कारणान ते बॉटल नेक जाल्या आणि बॉटल नेक जाल्या कारणान सायड सुटनासली आणि ती स्पीड जाल्या गाडी आणि ते चेडूं पडलें आणि ते ऑन द स्पॉट ट्रकाच्या चाका पोंदाक घेवन ते एक्सपायर्ड जाले म्हणजे एखाद्या कुटुंबातल्या मनशांक घरांतलो मनीस ना जावप डिपार्टमेंटाक पडोन गेल्ले ना कोणाकूच हे गोष्टीच्या लोकप्रतिनिधी आहात पंचायत आसात आमचो जागासले स्थानिक आमदार आसात ह्या हेचेर पूर्ण डोळे झाक करतात अंडर केबलिंग हे जाय जेन्युनिटी आसा ही पण त्याच बरोबर इतकी आमकां काळजी घेवपाक जाय की हेची पाठपुरावो करून हे बाबा लगेच ते जे खोदलेलें काम आसता पळय हे पुरोवपाक जाय हांगा हॉस्पिटलाच्या दारान पळयलें जाल्यार आतां 15-20 दीस जाले त्या एक ट्रक पडला मांद्रे आसगावडे त्या दिसा 4 दिसां पयलीं एक फॉरनर पडोन थंय सिवियर इंजरी जाल्या ताका आनी कोणाक पडलेलें ना ह्या गोश्टीचेर सो म्हाका दिसता की ह्या गोश्टीचेर एखाद्या आनीक असल्यो कांय तरी दुर्घटना घडच्यो न्हू आनी ताका लागून म्हणजे त्वरीत कितें तरी हेचेर एक्शन जावपाक जाय आनी ही परत पुनरावृत्ती जावची न्हू जी मांद्र्यान जाली ही पुनरावृत्ती जावची न्हू कारण ना जाल्यार कशें आसा दर वेळाचेर आमी येवन समोर मिडियाच्या समोर तावान उलोवप हें योग्य जायना अशा परिस्थितीन कोण तरी मागीर म्हणटात की ते पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक सोदतात ते जावंक जायना आनी ताका लागून आमी ह्या रस्त्याक आमचो जीव लावन हो रस्तो वायडनींग करतना आमी वायडनींग केल्लो रस्तो आसा म्हाका याद जाता हांगासर 30 MLDची जी पायपलायन हेल्या ती आतां 5-6 वर्सां जावन गेली तेचेर तशेंच मध्यभागी रस्तो खटलो आणि बश्ट तेचेर शेण सारयतात पळय अशें करून तेचेर खडी घातली आणि आता जर पळयशात जाल्यार एक बाजू पूर्ण रस्त्याची कॉलॅप्स जाल्ली आसा आणि हे एके बाजून येणारे गाडयो तेच सायडीक रावतात हेका कोणाक पडलेलेंच ना सरकाराचो हेचेर ताळतंत्र नियंत्रण आसा काय ना बश्टे येवन पाहणी केली हो मंत्री येवन ह्या भागांक पळयतलो तो मंत्री येवन त्या भागांक पळयतलो आनी शो ऑफ करपाक जायना सरकार तुमच्या दारी म्हणटा जाल्यार हें कितें ज्या कुटुंबाच्या ही जी परिस्थिती ओडटा पळय त्याच कुटुंबाक बिचारांक हेचें दुख्ख कळटा हेच्यो वेदना कळटा आनी ताका लागून म्हाका दिसता की आजून वेळ गेल्लो ना की जर हें 8 दिसाचें काम आसा जाल्यार 8 दिसांनी ज्या जाग्याचेर चर मारतात खोदाई करतात तेचे त्वरीत तेच्या पुरोवपाक आणि ज्या माहिती मेळटा त्या म्हायती प्रमाण हें पूर्ण बेकायदेशीर काम आसा PWD जर चवकशी केली जाल्यार PWD म्हणटा आमकां तेचे काय आमी NOC दिवना कोणाक इतकी बेशिस्तपणां काय कितें आनी ते सुद्दां दुसऱ्याच्या जिवाचेर अशें उडून घेवन इतली कोणाक इतलो डेव्हलपमेंट कोणाक नाका